हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहेत तुम्ही सगळी? संस्मता तुम सगळी बरी हाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज आमी हेचो गार्लीक मशरूम क्रिमी मशरूम कोता आनी रेसिपी आमी कितको कोताय ती आमी तुमचे बारा शेअर कोताय. ती सारकी इजी आनी सिंपल रेसिपी. हांवें हेचोय एक पॅकेट मशरूम घेयल्ले, ते बरें करून धुयले आनी तांकां कट केले, 2 हाफ केले. आनी एक आख्खें लसणी बोंड घेतलें, बोय तें बारीक कुडके केले लसूण. आनी 3 पियाव घेयले, ते लांब कातोले. आनी आमकां क्रीम जाय, फ्रेश क्रीम जाय अमूल. आनी थोडीशी कस्तुरी मेथी घेयला, ती आतांचे बारीक पीठ केला. आनी थोडोसो बटर घेयला आनी फोंड मारपाचें तेल घेयला. आनी मसाला घेयला तो हाफ टेबल स्पून रेड चिली पावडर, हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला आनी हाफ टेबल स्पून ब्लॅक पेपर पावडर घेयला. आनी 2 स्पून हांवें कॉर्नफ्लावर घेयला. आनी मागीर तितून उदक घालून मागीर मिक्स करपाचें वॉटर घालून. आनी हेचोय 1 ग्लास उदक घेयला. आनी आतां हांवें कितको करता तें तुमकां दाखयता. गॅसीचेर पॅन दवरला आनी तितून आतां तेल घाता. आनी तो पियाव कट केलो न्हू तिनी ते घाता आनी ते बरें करून फ्राय कोता. बरो मातशें ब्रावन जावपा पासून फ्राय करपाचो. तुमी ट्राय करूया गार्लीक क्रिमी मशरूम. सिंपल तें रोखडें जाता, खावपाकूय बरी लागता. मुगे पियाव जालो, भाजलो, मातशें ब्रावनीश अशें जाला. तो आतां एक प्लेटीक काडा. सगळो काडटा प्लेटीक. काडून आतां तितून बटर घाता. तो बटरूय मातशें मेल्ट करता. बटर मेल्ट जालो आनी आतां तितून ती बारीक कातोलो ती लसूण घाता. आनी ती बरी फ्राय करपाची मातशें. चोडूय करपूय नाका फ्राय करता आसतना, मस्त दवरपाची. मुगे लसूण भाजोलीच आनी आतां तितून ती मशरूम आहाय ती घाता आनी ती मातशें फ्राय करता बरी करून. बरी करून फ्राय करपा जाय मातशें. मशरूम भाजोली आनी तितून आतां क्रीम घाता. ओके, फूल बॉक्स घाता. आनी तेमगे मशरुमानू उदक सुटोला मातशें. ती खायली हितून पॅना फ्राय केलें म्हणटकच तेजें उदक सुटता. ती घालून बरें करून मिक्स करपाचें. आनी तितून आतां हाफ टेबल स्पून मीठ घाता, हाफ टेबल स्पून मिरसांगे पीठ घाता आनी हाफ टेबल स्पून मिरयां पीठ घाता. तेंय घालून बरें करून मिक्स करपाचें.
आनी आतां न्हू हांव तो पियाव फ्राय केलो न्हू तो घाता. सो आतां तें शिजो जाय न्हू तेका लागून आतां हांव तितून थोडेंशें उदक घाता. चड घायना, थोडें घालता आनी तेका मातशें शिजयता. सारकें पातोळूय करूं जायना हा, दिसता दवरपाचें. आनी हितून मागीर हांव तें कॉर्नफ्लावर पावडर केल्लो न्हू कॉर्नफ्लावर तितून थोडेंशें उदक घातोलें आनी तें पेस्ट करून मागीर हितून मशरुमां घालपाचें मागीर दाखयता मागीर. आतां तितून कॉर्नफ्लावर घायलो न्हू तेजें उदक केलें तें घाता आनी मातशें करून शिजयता आनी मागीर टेस्ट करून चोवपाचें कितें जाय तें मीठ जाय कितें जाय तें. सो आनी आतां तितून कस्तुरी मेथी इल्लीशी घाता आनी तुमकां जाय जाल्यार कोथमीर देवून घालूंक जाता हा चित्तेली. आनी आतां मुगेलें गार्लीक मशरूम जालीं क्रिमी मशरूम रेडी सेपरी जालें आनी आतां गॅसी फ्लेम बंद करता. आयज केशें आहाय तुम सगलीं सोजमोता तुम सगलीं बोर आसता म्हूण तो हांवूय बोर आहा. आनी आयची रेसिपी तुमकां केसी सोल आमगेली मशरुमाची. आनी आमी जायत व्हिडिओ घायलो आहाय आमगे यूकेचे आमी भोंवल्याय ती लंडन ब्रिज गो गेल्याय तो व्हिडिओ घायला. मागीर सिंड्राबागांक गेल्याय हांव आनी पापा भरपूर भुरग्यां भाशेन खेळटाय. पापा आतां सारको भुरगो जाला तेश कोन्न बीन जायत व्हिडिओ घायलो आहाय आमी. तुम चोयल ना जाल्यार वोसाय आनी बेग बेगीन चोयाय मिस कोनाकाय. आनी जायत रेसिपी आहाय व्हिडिओज आहाय व्लॉग्स आहाय सोगलें चोयाय कितें मिस केलें तें. आनी हो व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय. आमगे रेसिपी चड तेंपान घायल्या म्हणजे पयली रेसिपी आहल्यो मागीर आमी व्लॉग्सूय घायल्याय आनी रेसिपी चड दिसान येयल्या तेका लागून तुम रेसिपी चोया आनी ट्राय कोराय. खावपाकूय बरी लागोता आनी मागीर चोया आनी आमगे रेसिपीज येतल्यो आमी गोंय गेले म्हणटरी आनी व्लॉग्सूय येतोले आनी चॅलेंजीसूय येतोले घोडे. हांव वेन्सिला मामा चॅलेंजीस पयली भाजी कंटिन्यू कोतोलें. व्हिडिओ बीन चड मिस कोनाकाय आमकां फूल सपोर्ट कोराय आनी एशें कोन्न व्हिडिओज कोरपा आनी तुमी आमगे व्हिडिओ चोयत रावाय आनी आमकांय मातशें सपोर्ट दियाय आनी व्हिडिओ कोरपा जायत हें चॅलेंजीस बीन गायन. आनी तुम कॉमेंट्सां सांगाय तुम केसो चॅलेंज बीन जाय ते हांव मागीर गोंय गेल म्हणटरी आमी तिगायन कोतोलीं. ओके बाय. थँक्स फॉर वॉचिंग गायस. आनी व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी सबस्क्रायब कोराय आनी कमेंट कोराय रेसिपी केश दिसोल ती.